बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचो आयज आमी जेजूच्या कोश्टांचो आयतार पाळटाव. जेजूचे कोश्ट आमकां सगल्यांक सोडवणेचें एक व्हड कारण जालें. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड कोश्ट त्रास आसताच. तर हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना आमच्या कोश्टांक आनी जेजूचेर विस्वास दवरून ताच्याच कृपेन भावार्थान आनी बरवाश्यान तांकां फुडो करूंक बापाची कृपा आनी बळ आमकां मागून घेवया. प्राचीन काळ सुरू जाला तेन्ना तावन दोडमणीन आनी प्रिती मोगाच्या कन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आख्खे पवित्र सोबे बरोबर सोम्या जेजूच्या पासकाच्या गुटाचो समारंभ सुरू करूंक आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. हो गोट म्हणल्यार ताचे कोश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या खाशा जेरुजाल्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी खुर्साच्या मरणान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जीवनपणान आनी मोहिमेबोन जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भोक्तीन थारोवन दितोल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोम्याच्या पाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आनी संतोषान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेरुजाल्याक पावूंक आमकां फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचो मातेवा परमणी शुभ वर्तमान महिमा तुका. आणि जेरुजाल्या लागीं पावता जोयतानाच्या दोंगरा सोशी आसत्या बेतफाजे म्हणटात थंय येवन दोगां शिसान जेजून अशें सांगून धाडले, तुमचे सामकारा आसा त्या ग्रामांत वचात. थंय रोखडेच तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक गाडू आनी ताच्या सांगाता ताचें शिंगरू. तांकां सोडात आनी म्हजे सोशी हाडात. कोणी तुमकां कितें म्हणत तर सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलोय. हें सगळें घडल्या प्रवाद्या अशें सांगून दवरलोलें तें पाळचे खातीर सियोनाचे धुवेक सांगात, हो पळय तुजो राय तुजेशी येता. तो बोलो एका गाडवाचेर आनी शिंगराचेर जुवांक बांदलोल्या आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिसांनी वचून जेजू तांकां फरमायलां तशेंच केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून ताचेर आपली आंगावली घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकांन आपली वस्त्रां वाटेर पातळायलीं. दुसरी कांय जाणां झाडाच्यो ताळयो बेंडून वाटेर शिपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोब मारून म्हणटालो,
दाविदाच्या पुताक जोय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, ऊंच सोर्गी जोय जोय. आनी जेरुजाल्यांत तो प्रवेश जातोच हो कोण गाय म्हूण आख्खे शार चलबोल्ले लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो तो जेजू गालिलींतल्या नाझरेताचो प्रवादी. सुम्याची शुभ वर्तमान. आनी का प्रितीच्या बाबा भयणीनू, आयज तान आमी पवित्र सातोड्यान भितर सोदता आनी खेरीत आयज आमी ह्या ताळयांचेर आशिर्वाद घाला आनी ह्यो ताळयो आमी हालोयत म्हणटा ते भाशेन होसाना ऊंच सोर्गी दाविदाच्या पुताक जोय जोय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, ऊंच सोर्गी जोय जोय. सुमी आमचो राय म्हूण ताका गाडवाचेर बसून ताका आमी बरे तरेन येवकार दिता. आनी थोड्या दिसांनी आमी हीच पोरजा देवाक आयज व्हडल्या नांवान वाखाणटा, देवाची तुस्त कोत्ता. हीच पोरजा अशें म्हणटली, ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूचें बरेपण अणभवूंक हो खेरीत पवित्र सातोडो आमकां जेजूच्या कोश्टांचे नियाळ करूंक आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे पुर्बीक व्हडा दबाज्यान समोर उमूंक आमी खेरीत आयज तयार जाता. देखून सगल्यांनी आमी हो सातोडो पवित्र सातोडो पवित्रायेन सारूंक देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. Ektai sauya mi, Kristaria purnama, ekatalia ekatasa, doite suacharaya. Grazie.
सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो इतिहास. बारांतो एकलो जुदास इस्करियोत नावाचो मुखेली यांनी कशें केलो. ताणें म्हणलें, ताणें ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दिसता जेजू धरून दिवन बरोसोय तो पळय नासलो. पूण नासलोल्या हुंड्याच्या पयल्या दिसा जेजू लागीं विचारून आयले. आनी जेजून सांगलें, अमक्या मनशाक शहरांत मेळून वचात आनी ताका म्हणा, गुरुजी अशें सांगचो इतिहास. बारांतलो एकलो जुदास इस्करियोत नावाचो मुखेली यांनी कशें केलो. ताणें म्हणलें, सांज जातच आपल्या 12 सांगाती तो जेवणाक बसलो आनी ते जेवता रावता आसतना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते जबर बंदी करीत जाले आनी एकलो म्हणूंक लागलो. ताणें असो पोटिपाळ केलो. म्हजे बरोबर ताटान हात घाला, तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो दूख आपणा विशीं बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे व्यथा करप. आमचो देश कारभार चलयतना त्या फुडाऱ्यांनी स्वताचो आनी तुजो समाज बांदून हाडून वावरून आनी इतली उंची मोडून तेचेर कश्टाचो उणेतीचो भार आसा तो नोकरी करून इस्पतपणान जे वावरून तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या क्रिस्ती समुदायात आनी खूब करून आमचे पितोरचे कश्टां मोडल्यांक सांपडलेल्या आमच्या भावा भयणांक आमी आदाराची जावन आमकां सगळ्यांक काकुतीचे दोळे आनी चुकचुकले काळीज फावो जावन बापा लागीं कृपा मागुया. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमची कासव समोर तुमची. तेच बरी